फेक करन्सी रॅकेटात बेळगांव पुलिसांनी गोंयच्या तिगांक धरले. 500च्यो बनावट नोटी करताले सर्क्युलेट. सुमार 500 फेक नोटी जप्त, चौगांक अटक. फोंडे पोटवेंचणुके खातीर काँग्रेसीन केतन भाटीकाराक दिली उमेदवारी. सरचिटणीस के सी वेणुगोपालान केली अधिकृत घोशणा. भाजपा आड विरोधकांनी रावचे एकठांय, काँग्रेसीचो उलो. काणकोणा जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक मरण सोंपला तो चित्रदुर्ग कर्नाटकाचो, दुसरो गंभीर जखमी, जीएमसीत उपचार सुरू. आदेशाप्रमाण कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान हायकोर्टान कोलवाळे जेल ऑथॉरिटीक काडले उजरावन. जेलींतल्या कैद्यांक मोबायल मेळटात ते प्रकरणात मागलो कंप्लायन्स रिपोर्ट. फाटले 5 वर्सांत सोरो पिवन वाहन चलयिल्ल्यान 150 अपघात, 62 सोंपले. तकलेक मार लागिल्ल्यान 657 जाणांक मरण. बापायन गळो आवळून घेतलो पुताचो जीव, उपरांत आपून पिलो वीख. पोस्टमार्टमांतल्यान प्रकार उक्तडार. दिवचले घरांत सांपडिल्ल्यो बापूय पुताच्यो कुडी. दर्यावेळांचें जातलें संरक्षण, ओव्हर क्रावडिंगाचेर येतले निर्बंध. कासव संवर्धन सुवातो, रेंवेचे दोंगर, संवेदनशील जाग्यांचेर पर्यटनाक बंदी. कॅरिंग कॅपॅसिटीचो अभ्यास निमण्या पावंड्यार. संसदेत आचारसंहितेच्या नियमाभायर वागिल्ल्यान देशाची मागची माफी. निवृत्त आयपीएस, डीजीपी आनी लष्करी अधिकाऱ्यांचे राहुल गांधीक पत्र. इस्रायली हल्ल्यात इराणाचो सेक्युरिटी चीफ अली लारिजनीक मरण. इराणाचेर हल्ले दवरतले चालूच म्हणटा इस्रायल. इराण, लेबनॉन तशेंच पश्चिम आशियांतल्या हेर देशांक करतले मजत. अमेरिका आनी इस्रायल वांगडा युद्धविरामाचेर चर्चा, सांगता चीन.